घरा कडेन पयलीं सगळ्या धर्माचे लोक सदां सदां चालूच आसताले, आमकां वेगळेपण अशें ना आनी तितूंतल्यान ते आमी हें करया अशी सुरवात जाली. मागीर ताका सहकार्य मेळत गेलें तशें तशें मागीर वेगवेगळे धर्माचे धर्मगुरू येवपा लागले. आमचे इगर्जेचे पाद्री येवपा लागले, ब्रह्माकुमारी येवपा लागल्यो, सगल्यो येता येता हो प्रकार वाडलो. आतां 9 ते 11 धर्माचे धर्मगुरू लोक भगिनी ह्यो आसतात. क्रिश्चनिटी, हिंदू, मुस्लीम, बौद्धी, शीख, जैन, बहाई, ब्रह्माकुमारी, आमची सिस्टर्स ह्यो वेगवेगळी हे येता. हातूंक धर्माचेर कोण उलयना. आमचे फुड्यान धर्मीक ग्रंथ आसा वेदीचेर, तितूंतले 1 ते 2 मिनटांचे ते मनीसपणाची धर्माचेर उलयतात. आनी हो प्रकार धर्माचो प्रचार आनी प्रसार करपा न्ही, हो फक्त मनीसपणान आमी कशें रावचें, कशें वागचें आनी कशें एकठांय रावचें, विश्व शांतते खातीर कशें जावचें म्हण तेजेर आसा. विविधा इन्स्टिट्यूट मुद्दम सांगता, कोमा, कानाकोना, कोमा, गोवा, कोमा, इंडिया आनी विश्व नागरीक, वर्ल्ड सिटीजन म्हळ्यार हेतून आयोजनाक सगल्यांक घेतल्यात. कोणूय हितूंतलो ना म्हणना, कोणूय येवपा शकता. कोणाचें आमी स्वागत करना धर्मगुरू शिवाय. फक्त धर्मगुरूचें स्वागत ह्या वेदीचेर फक्त आमी धर्मगुरूकच बसयतात जावं प्रतिनिधी. शांती यात्रा थंयसान येतरी हांगा माटवा कडेन उबी रावता, माटवाचेर परत आशिर्वाद घालतात. आमची भगिनी णववारी गोल न्हेसून जावं कळस घेवन जावं वेगवेगळी वाती पेटयन तेंचें स्वागत जाता त्या वेदीचेर वयता म्हणल्यार. आनी वेगवेगळी स्कुलां हातूंत 1-2 मिनटाच्यो 3 मिनटाच्यो प्रार्थना करतात. कार्यक्रम न्ही हो, ही प्रार्थना सारकी 3 स्टार्ट जाता आनी 6 सोंपता, समाप्ती जाता, तेजे भायर वचना. हे माटवाक वेदीचेर धर्मगुरू खांदा खांद लायन बसतात. थोडे लोक म्हणटा म्हाका हें पळोवपा मेळना म्हण. ते एक बरोबर ही समयी पेटयतात. आमी लोकांक वाती वाडटात ल्हान उजवाडाचें प्रतीक. त्या वेळार सगळे धर्मगुरू लोकां मदीं येतात आनी परत वेदीचेर वयतात आनी आशिर्वाद दितात. आनी मेन सांगपा म्हणत जाल्यार ह्या प्रोग्रामाक आमी ताळी माननात. ताळी ना, कोणाचें स्वागत ना धर्मगुरू शिवाय. आमी एकठांय येवचें, एकमतान रावचें, मनीसपणाचो धर्म चलयचो सगल्यांनी, हो निसर्ग राखचो, सगळ्यांनी शांततायेन रावचें, इतलीच ही आमचे कडच्यान अपेक्षा.